तुम्ही उषा तिवत्रा अर्धापन असोंडी 21 जून 2022 भवताजी उषारनी देवासो अद्भुत आदार मुझे जिवितान आसा म्हूण हांव घोशण करता। मुझे शक्तीन जायनातले देवान मुझे ते केला अद्भुत अवकाश भलायकी पुनस्थापन आनी उतरवणी जिजू क्रिस्तातय मुझे दायज जावन आसा। हांव सत्यवंत भलायकवंत आनी बुदवंत हांवें म्हजे तय आसले तालेंत सोदून काडला। ताच्या दैवीक शक्तीन जिवितांत आनी देवपणाक संबंदीत जाल्ले सरसंगती पवित्रात्म्याच्या शक्तीन म्हाका दिल्यात। हांव देवान दिल्ले सपन आपणायता हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकीची घोशणा भलायकी म्हजे दायजाचे हक्क जावन आसा। म्हजी कूड देवाच्या उतराक सदांच स्पंदन करता कित्याक म्हजी कूड पवित्रात्म्याचें मंदीर जावन आसा। देवाच्या उतराक विरोध जाल्ले हांव नाकारता। हांव देवाचें जैतवन आनी म्हयने भरीच जिवीत जियेता। हालेलुया। हांव जिजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां, हांव भलायकेंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव सत्यवंत, हांव मागलोलो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगासो, हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयजे तें उलयता, कितें पळयता तें न्ही। हांव मोलादीक बी जावन आसा, म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या अंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जाला। हांव आयन वेळार बरें फळ दिता, हांव देवातय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रेयेर हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जिजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता। जिजूच्या नांवान हरी एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जिजूच्या नांवान हरी एक आत्मीक बेसवां जोड घेतल्यात। हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा, म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत येतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जिजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्थ जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक संद्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदून वसूंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चेतनी उलयता। हांव म्हज्या पपिसाक आनी स्नायू क्रमांतले वारे भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून उरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयता। म्हज्या किडनीक पपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयता। म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां सन आनी शिरो आयोजीत गट आनी तीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेंत आसा। नव्या जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभया बरी। म्हज्या केंसाची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसाक जाग्यार रावंक फरमयतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा ते ग्रंथियाक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निजद्यो निजदेची हाडां आनी शिरो आनी रक्तसंचलन सगळे भलायकेंत घट आनी वृत्तीम आसा। म्हजे स जिवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तीम एकवटोन आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणाची वेवस्था हांवें सगळे सगळे कांड जिरोवन घेता आपणायता आनी जिरायता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर तराच्यो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तेकांचे तंत्रज्ञान माध्यम अळसाय खबरो न्हिदून पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हरता कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रसले अरी म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खाणान दुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयचीय अलर्जी म्हजे वयर अधिकार ना।
देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवड सोडूंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान विरेखन उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचयसगत भलायकेची जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांकेचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक हांग देवाच्या हाकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीन कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता। म्हजे कुडीचे हर एक जीवकोशांत उत्पादी जावची विसगत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनश कुडी सस्ती आनी जैवीक संती क्रिस्त जिजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मुख करता म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मुख करता म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मुख करता म्हाका कळीत आसा। शालोम।